धर्मदुतांची कृत्या पुस्तकांतलें वाचप. तवळ श्रेश्ठ याजक आनी ताचे सांगाती म्हणजे साधुसेव पक्षेचे सांदे धर्मदुतांचेर मोसरान भरले आनी तांकां शिक्षा दिवंक फुडें सरले. तांकां तांणी धर्ण बंदेसाळेंत घाले. पूण ते राती सोम्याच्या एक दुतान बंदेसाळेची दारां उगडली आनी तांकां भायर काडून अशें म्हळें, वसा आनी देवाळांत उबे रावा आनी हे नवे जिणे विशांत लोकां लागीं उलया. इतलें आयकून दीस उजवाडचे आदीं ते देवाळाक गेले आनी थंय शिकोवंक लागले. तितल्यार श्रेश्ठ याजक आनी ताचे पक्षेचे थंयसर येवन पावले. तांणी तक्षण सानेद्रीन सभा म्हणजे इस्रायलाच्या मालगड्यांची जेराल सभा जमयली आनी धर्मदुतांक सभे हुजीर हाडूंक बंदेसाळेक जण धाडले. पूण शिपायांनी येवन बंदेसाळेची दारां उगडलेल्या वेळार धर्मदूत तांकां मेळ्ळे नात. देखून ते फाटीं धांवून वचून सांगी लागले, बंदेसाळेक बिगाची बंदोबस्त बी सारकी आसलेली आनी दारां मुखार पारेय उबे आसलेले आमी पळयलां. तरी पूण दारां उगडलेल्या वेळार भितर आमकां कोणूच मेळ्ळो ना. देवाळाचो मुखेस्तर आनी प्रधान याजक हें आयकून धर्मदुतांक कितें घडलें जावयेत म्हूण चिंतूंक पडले. तितल्यार कोण एकल्यान भितर येवन सांगलें, पळया, तुमी बंदेंत घाल्ले ते मनीस आतां देवाळांत आसात आनी लोकांक शिकयतात. इतलें आयकून पाऱ्यांचो सरदार शिपायांक घेवन थंय धांवलो आनी तांकां हाडून आयलो. पूण लोक आपणाक फातरायत म्हणल्या भियान तांणी तांचेर कांय जुलूम केली ना. देवाचे उतार हे. श्लोक. कश्टांतल्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान ताका जाप दिली. सर्वेस्परा थंय म्हजो आत्मो व्हडवीक उसारता. कालती हें आयकूं आनी संतोश भोगूं. म्हजे सवे सर्वेस्पराची महिमा गाया, सांगाता मेळून ताच्या नांवाचे स्तुती करुया. श्लोक. कश्टांतल्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान ताका जाप दिली. सर्वेस्पराक हांव सोदतां, तो म्हाका जाप दिता. सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो म्हाका निवारता. ताचेर नदर लाया आनी तुमचें मुखामळ परजळटलें. लजेन तुमचे तकले पोंदाक तुमी केदींच घालची नात. श्लोक. कश्टांतल्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान ताका जाप दिली. हांगा आसा एक दळदिरो, सर्वेस्पराक तो उलो मारता. सर्वेस्पर ताका आयकता आनी सगळ्या ताच्या आकांतांतलो निवारता. सर्वेस्पराक भियेतल्यांक ताचो दूत वेडो घालता आनी तांकां सोडयता. श्लोक. कश्टांतल्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान ताका जाप दिली. साका आनी पळया, सर्वेस्पर कितलो बरो, ताका शरणां येतात ते सुभागी. सर्वेस्पराच्या भक्तानो, ताका भियोवन चला, ताका भियोवन चलतल्यांक कांयच उणें ना. श्लोक. कश्टांतल्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान ताका जाप दिली. सांजुआं प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो. ताका सतमंतेल्या कोणाचोच नास जायना जावच्याक, बगार ताका सासणीक जिवीत मेळच्याक. कित्याक देवान आपल्या पुताक संवसाराक धाडलो, संवसाराची नीत करच्याक न्हय, बगार ताचे मारिफात संवसाराचे चडवून जावच्याक. पुताक सतमंतेल्याची नीत जायना, पूण जो कोण ताका सतमानिना तो देवाच्या एकल्याच पुताक सतमानिना. ह्या कारणा पासत ताची नीत जावन गेल्या. ती नीत अशी जातली, उजवाड संवसारी आयलो खरें, पूण आपली कर्तुवां खोटी जाल्ल्यान मनशांनी उजवाडा प्रास काळोखाचो चड मोग केलो. खोटेपण आदारतेल्या मनशाक उजवाड म्हळ्यार जायना आनी आपल्यो खोट्यो करण्यो दिश्टी पडना ये म्हूण तो उजवाडा सरशी येना. पूण सताचे वाटेन चलता तो मनीस देवाक मानता, तेंच आपणें केलां म्हूण परगट जावचे खातीर उजवाडा सरशी येता. देवाचे उतार हे.